हांव एंड्रू रेबेलो गोंयकारांक सांगूंक सोदतां की हें कळपाक हांवें हेच्या पयले 2 व्हिडिओ केल्ले वो फातोड्डेचें जें फॉर्मालीन जें आहा तेजेर तेन्ना जायत्या जाणांक घोडे तें मातशें कन्फ्यूज जालां आसतलें पूण हांवें पयलेंच सांगिल्लें की वो फॉर्मालीन फातोड्डा आतां न्ही तें मुखार चलया फुडें मुट्टे आनी उडपाना कित्याक आतां तें स्लोगन चेंजीय जावपाक शकता कित्याक आतां चलया अर्जेंटिना जाता दिसत म्हाका मुखार कित्याक हें आमगेल्या गोंयकारांनी गोठ मोतीन दवरपाक जाय वो विजय सरदेसाय जो आहा फातोड्डेचो आमदार तुमकां हांवें पयलें सांगिल्लें हो सोरपा भाशेन म्हूण तेका दूद घात तेच मनशाक तो घांस मारपा म्हूण आनी वो फादर ऑफ 16B 17-2 हें हांवें पयलें सांगिल्लें हें डिस्ट्रक्शन म्हूण गोंयचें आनी दुसरो जो शेकुनी मामा नोताचो विश्वजीत राणे फादर ऑफ 39A हे दोग जावं मनशांनी आमगेलें गोंय सारकें काबार करपाचे परिस्थितीन दवरलां हितून दोगूय जाण म्हणपाक जायना हे इतले जाण 14 मनीस आहा हे चोर पॉलिटिशियन हेंकां आनी बोगलीन दवरपाचें उरलें आमी गोंयकार हे आमगेलेच गोंयकार म्हूण हेंचेर विस्वास दवरून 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 हेंकां वोट मारले आनी हेंकां निवडून हाडले पूण तेजे बोलदेक आमी आमकां गोंयकारांक आयज कितें दिलें तें चोयय तुमी मातशें हेजेर आमी नियाळ करपाक जाय ना फुडाराक आमकां बरेच त्रास आसतले कित्याक हे जे बोटलेर आहाय तेमी गोंयचो फुडार जो आहा तो निसंटन करून दवरला आनी हें आमकां थोड्या जाणांक आतां समजना कित्याक आमचेय भितरले ओद्दे लेंबडे तेंगे घरा कडेन न्हिदलो आसताय लोकांचे बरी बरी काम जाता तें आडोवपाक हें हांवें पयलें सावन चोयन जाणा तेका लागून हांव गोंयकारांक सांगता हांवें हे बरे पयले 2 व्हिडिओ केल्ले हेजेर फॉर्मालिनाचेर आनी आतां एक वर्स आहा 27 इलेक्शनाक एक वर्सा पयलो हो व्हिडिओ कोता परत घोडी हांव आनी व्हिडिओ करीत कोतलोय बी कित्याक जितले फावटी कितें जाता गोंयचेर तेन्ना दूख जाता कित्याक आमगेल्या पुर्वजांनी आपल्याल्या रोगताचो घाम करून हें गोंय बांदलें गोंया हे बांयो शेतां मागीर बांद पांड्यो व्हळ गायरे हें सगळें तयार केलें आनी एक गोंयचे जमनीक एक 28 तरेचो आकार दिलो आनी तेका गोंय म्हूण एक नांव जालें आनी आयज आमी तेंगेली पिळगा गोंयकार म्हूण आनी तेमी हें आमकां सांबाळून दवरलें आमी आमगे भुरगेपणांत जायतें चोयलां जायतीं फळां हें तें सगळें आमी फुक्या खायलां पयशे म्हण आसतना पूण आयचे दिसाक आमी चिंतपाक जाय की आमी फुडले पिळगेक कितें दवरताय काय म्हूण कालूच आमगेले मुस्लीम भावांगेलें ईद जालां तेंकां देवान सदांच बरे भाशेन राखचें आनी सांबाळचें आनी आतां आमगेलीं 2 समोनुले आमगेलो इस्टर येतलो सो क्रिस्तांवांकूय जायतें बरेंपण मेळचें आनी बरें जें आहा तें चिंतपाक बरी नदर आनी बरें काळीज मोन मेळपाक देवान आमकांय बी आपल्या आशिर्वाद दिवचो आनी रोखडेच आमगेले गोडे आमगेले कोंकणी आमगेले हिंदू भाव भयणांगेलो श्रावणूय लागतलो तेंकांय बरी यश मेळचें तेंगे हितून आनी आमी हो वेगळोचार केन्ना करपाकूच सोदना हें आतां सगळें डिस्ट्रॅक्शन करपी हे पॉलिटिशियनूच चाळून घालून हेचो हें मोदें तयार जाता आनी आमकां डिवायड एंड रूल कोता हे हांवें एक तरी एक पॉयंट हांव जाणा की ब्रिटीश गेले ते गेले म्हूण पूण सुण्या सूण गेल्ले म्हूण हें एक हितून हांवें आयकिल्लें एक पिक्चरांक हांवें पयलें तें हांवें सो म्हाका दिसता फॅक्ट तो आनी आमकां गोंयकारांक गोंय बेश्टें मेळना आमकां एक डिफरंटूच हिस्ट्री आहा हें आमी गोंयकारांनी जाण जावपाक जाय विसरपाक जायना जावं मानून घेया की आमी इंडियेचो पार्ट म्हूण पूण आमगेली हिस्ट्री आनी इंडियेची हिस्ट्री जायती वेगळी आहा आनी जेन्ना हांव आमगेले जायते 80 वर्सां वयर जे जाणटे आहाय तेंचे कडेन उलयनूच हो व्हिडिओ कोता आनी तेमी म्हाका सांगिना सगळे चेडे हें बरयलोलें मेळपाना म्हूण कित्याक आपुणूय हितून भागीदार आसले म्हूण तेन्ना
पुर्तुगेजां धांवडावपाक हें करपाक तें करपाक. पूण हिंगा जायते कडेन आमी बी चुकलो आहाय, आमची मिस्टेक आहाय तितून. कित्याक आमी बरें आहा तें विसरले आनी फकत फोटी आहा ती स्वत मानपाक गेले. तेका लागून ह्यो फॉर्मालीन जो आहा फातोर्डेचो हेका मुखार आनी केन्नाच बोगली घेवपाचो न्हू. आनी हेज बोगली वसप म्हळ्यार मनीस त्रासान पडप. कित्याक तुमकां चिंतपा जाय तेणें आख्या गोंयकारांक कितको फॉर्मालीन हावयलें तें आनी गोंयकारांक एक दुयेंसान घाल्ल्या भाशेन गायले. आनी आतां तो केसो गेम खेळटा हें तुमी चोयलां. हें हांवें आनी तुमकां सांगपाक नाका. आनी कालूच हांवें एक हें चोयलां फोटो, हो 70 हो फादर ऑफ 39 एज तो थिंगा देवा पांय पडटा. आतां तेजी बॉडी लँग्वेज चोय तुमी. तेजी बॉडी लँग्वेज चोयल्यार उदो ना जावन बेब कितकोन सुकोंक आयिल्लो आरे भाशेन जाताय ते भाशेन हेगेली बॉडी लँग्वेज जाल्या. आनीक हो हें 39 ए हाडून ही जमीन काबार करून हें उदकाचें बी सगळें प्रॉब्लेम करपाक ही परिस्थिती तेजी. आनीक तो परत उलयता गोंयकार हुंय तेच्या आंगाचेर कांट ओडटाय, आपल्या शरिराचे कांट ओडटाय म्हणटा. हे गोंयकार तुज्या शरिराचे कांट ओडना, हे तुका शिराप. गोंयचे जे आमगेले ल्हान ल्हान फुडली पिळगा आहा तेंची आनी आमचे शिराप तुका. कित्याक तुमी हे आहाय ते पॉलिटिशियन केन्ना बरें भोगपा नाय. हेशी कोण शिरापान मतले. कित्याक गोंय म्हळ्यार आमगेलें हें घर आनी आपल्याल्या घरांक जो मनीस चोरता वो चोरी कोता तेका आनी गोंयकार म्हणपाचो. हे गोंयकार दिसताय तुमकां? अरे आपल्यालें घर चोत तेका आनी गोंयकार कितको म्हणपाचो. गोंय म्हळ्यार आमगे घर मरे. आमी हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम आमकां पयलीं खबर पासून कोण ते. आमी केन्ना एक इस्कुलां शिकता आसतना हो हिंदू तो मुस्लीम तो क्रिस्तांव हें आमी केन्ना हें कोनातलें. आनी आयज आमी जेन्ना आमी एकमेकां मेवताय आमी बरे भाशेन भोंवताय आमगे गांव पासून. पूण हें पॉलिटिकल जें आहा तें आमी आमचेच हातींनी भायर वयलां. कित्याक आमी विस्वास करपाक जाय तेजेर विस्वास केलो ना त्या मनशांचेर विस्वास केलो. आयज जायते जाण ते म्हणटाय एसेंब्ली पासून ST रिजर्वेशन हें रिजर्वेशन तें रिजर्वेशन दिवपाक जाय म्हूण. आयज पासून कित्याक दिनाय? ही फक्त आमकां फोटोवपाचीं कामां आनी केन्ना दिवपा नाय. कित्याक हें गोंयांक कितें जरी तर जालें जाल्यार आमकां पयलीं दूख जाता. कित्याक आमगे पुर्वजांनी तें सोंसून आपल्या कितले त्रास पासून जाले जाल्यार आपल्या फुडले भुरग्यांक बरें मेळटो म्हूण हें करून दवरलें. आनी आयज हे नाक जाल्लोले हे ते कायदे हाडटाय ते एमेंडमेंट कोताय आनी इम्प्लिमेंट कोताय आनी गोंयची वाट लायताय. जाल्यार हे कितको बरें भोगतले. हे शिरापांनीच मतले हे भाशेन. तेका लागून हांव गोंयकारांक सांगता हेंकां मुखार आनी बोगली घेवपाचें न्हू. कित्याक आतां कुर्तोरीचो आमदार जो रेजिनाल्ड लॉरेन्स प्लास्टीक तांतें तो आतां मातशा थोंडे आहा. आनी आतां स्लो कितें उलयता तो पॉलिसी कांय ना. पयलो तो उलयतालो विजय मन जावन आहलो. आतां विजय उलयता आनी तो मन जावन आहा. ही तेंगेली दोगांयगेली गेम. आनी जरी तर हे जे बॉटलेर आहाय सगळे ते आमकां नीज गोंयकारांक मूळ गोंयकारांक फकत इतलेंच म्हणटले नीज गोंयकार मूळ गोंयकार तुमी. ST SC OBC धंगर वेळीप आमी. सो आमी हें चिंतपाक जाय. आनी तिकेट मास्टर आयज तुमी खंयची पार्टीचे तिकेट मास्टर कोण आहाय रे? हे बॉटलेर आहाय मरे. हे आमकां वयर सोरोन दितले. तेका लागून हांव शिकलोल्या भुरग्यांक मागता बोकून आमगेले ST SC धंगर वेळीप OBC तुमकां गिरेस्त्या आसतली, बोंगले आसतले, गाडयो आसतल्यो, वो धूड आसतले, जायतें आसतलें. पूण हेज्यांनी भलायकी हाडून रावपाना उडगासतरेन. आनी ह्यो वस्तू तुमकां भलायकी हाडपाक उपकारपाच्यो बी न्हय. कित्याक देवान आमकां सगळो अधिकार दिला संवसार घडोवन की तुमकां जाय तें करपाक. आमच्यान जायत्यो वस्तू मोडपाक जाता, जायत्यो घडपाक जाता. पूण लास्ट एकूच जातलें की देवान जें घडलां तें सुतलें तें आमकां मोडून रावपाना. आनी तो अधिकार देवान कोणाक दिलना. तेका लागून जें आमगेलें एक वालोराचें मत आहा तो देवान दिल्लो अधिकार हें उडगासतरेन तो बेश्टो हिंकोप न्हू. कितें मेट म्हूण गेले वोट मारप आनी रॉंग मनशा हातीन गोंय चलोवपाक दिलें जाल्यार जावपाना. आयज 2% हे लोक गोंय चलयताय आनी आमी फकत वयताय तांकां मत माताय इल्लेशे आशे लागून.
सो ही आस सोडून दिया आनी आतां खोरेजमाचो काळ आमगे क्रिस्तांवांगे चलता. एक्चुअली आमी सदांच एकमेकाले धर्माक रेस्पेक्ट मान दिवन येयले. हें तर केन्नाच ना म्हणपाक जायना. पूण हांव सांगता की हे एक वर्सा पयलीं सांगता की मुखार जेन्ना तुमकां कसली आस पासून दाखयली जाल्यार बाबा तें कोणाकाय आनी तुमगेलें मोत इंकनाकाय. हांव तुजे मुखल्यान हात जोडटा एंड्रू रेबेलो. कित्याक हे फुडाराक येते 5 वर्सां म्हळ्यार आमगेल्या फुडल्या भुरग्यांक आनी कांय चोवपा मेळपाचें ना. आनी आमी गोंयकार एक दीस गोंय सोदपा पडलें. आमकां गोंय कितकोन आशिल्लें आनी आमकां ते टायमार हें गोंय आमकां मेळपाना. आजचोय तांकां मायग्रंट्सांचो कितलो मोग तो हे आमी निवडून दिलो आमदारान. आनी तूं आनी हांव कोण जालो आयज हे गोंयांत. आमगे पुर्वजांनी आमकां सांबाळून दवरलें आनी आमी हेंकां दिल्लें 2% कडेन बाबा तुमी बरे भाशेन चलय आनी आमकां कितें गोंयांत बरेपण दाखय म्हूण. पूण हे चोरांनी दळीत ओडदिनारांनी कितें केलें तें चोय म्हण. आनी हो फातोर्डाचो जो लुसिफेर आहा फॉर्मालीन हो घातकी जुदास तेक जे सावळे पासून रावप न्हू ही सगळ्यान व्हडली चूक जाली. की पयर फाटीं नरकासुरा दिसा तेजे हातीचे हात दोन वयर काडून जे फुगडी घाताले हेंकां कळपाक. कित्याक पयली मिस्टेक जाली तुमी उलोवन दाखयलें. मागीर सेकंड मिस्टेक जाली तुमी परत उलोवन दाखयता. आरे तो मनीस कितें तो तुमकां खबर आहा मरे आनी तुमी तेजे हाती दोताय. मातशें लॉस दिसपा जाय तुमकां. पोतून तेजे हाती दोताय तेजेरूय उलयताय. तो ओर्डिनार मनीस मरे. तेजे असो लुसिफेर आहा फॉर्मालीन असो लुसिफेर आहा जाल्यार सांगाय तुमी. आनी तो शेकोनी मामा थिंगा ओर्डिनार दळीत 70 हे रोस्तात मरे. हें गोंयकार म्हणपा लॉस दिसता. हें गोंयकार म्हणपाचें हे गोंयकार काबार केलें मरे गोंय. तुमकां हांव एक सांगता की ही परत परत चूक जावपाक जायना. हे पाटीक हे 2%, जे आमकां एक अधिकार आहा की आमकां रिजर्वेशन मेळचें म्हूण. आनी आमी एज पर कॉन्स्टिट्युशन रुलाचेर आमी झगडटा की आमकां तो कायद्यान आमकां हक्क आहा तो आमकां मेळचो म्हूण. पूण हे 2% आमकां दिनाय. हे 2% आहाय ते आमगे अधिकार दिनाय. आमकां अधिकाराची भीक मागपा पडा. हेजेर आमी स्टडी कोनाय. हेजेर आमी मातशें पूण चिंतलो ना. सो आमी चिंतपा जाय. हेंकां आमच्या पांयां हाडपा जाय. आतां आमी बसपा जाय. हांव जेन्ना मॅपींग कोन्न चोयतालो मुद्दम ऑल गोवा आमकडे 12 ते 15 सिटां आहाय. आमगेले भुरगे शिकलोले आहाय. आमगेले भुरग्यांक जॉब मेळनाय. तेका लागून हांव मागोता आमगेले ST, SC, OBC, धंगर, वेळीप तुम हिंदू आसूं क्रिस्तांव आसूं मुस्लीम आसूं फॉर्म बरें इलेक्शनाक. पंचायत, ZP, म्युनिसिपालिटी वो MLA फॉर्म बरें. जायते जाण तुमचें नांव पिडे करतले वोट फोडपा बसोल म्हणून. ना केअर करपा न्हू. आनी बॉब मारपी कोण आसतले MG इतले 5 वर्सांची सुण्या पसून दवरले ते सुण्या सोडले आनी बेश्टे तुमचें नांव पिडे करतले. हेंको तर एक काम जायना. फकत चोरपाचीं कामां आनी दुसऱ्याक पाड घालपा कामां. तेका लागून तुमकां सांगता फॉर्म बरें. तुमगेले आवय बाबायन दीस रात आसलोली दीस कोण तुमकां शिकयल्याय मरे. हो दीस आसलोली रात कोण तुमकां शिकयल्याय मरे. तेच फोड काडें बरें फॉर्मां. अधिकार तो आमगेलो. सो हे अधिकाराचेर आमी मुखार वचपाक जाय. ना जाल्यार हे मुखार जावपा ना. आनी तेन्नाच हे देख शिकतले. आनी हे टिकेट मास्टर जे आहा इतले हे जे बटलेर आहाय ते गुणोन सगळे पार्टी आपल्याल्या मनशान दितले. कित्याक आपल्यागे मनशान केसो चोरी केलो आहाय कित लागून हायलो आहा आनी गोंय कितको काबार केलो आहा ते ओर्डिनार खबर आहा. सो तेका लागून हांव गोंयकारांक सांगता आमगेलें गोंय आमगेलो अधिकार आमगेली जमीन आनी आमगे फुडले पिळगेक सांबाळपाक आमी पर्यावरण बरें दवरपाक जाय. आनी हे जरी तर पर्यावरण जरी तर आमी सांबाळनाय जाल्यार आमगेल्या घरांत ज्यो वस्तू आहाय जे आमकां ग्रेसकाय आहा जे आमकां कितें आहा तें कित्याक उपेगाचें जावपाचें ना. आनी तेका लागून हांव एक सांगता ना जाल्यार लास्ट एसाईत बरें कोत तांकां आमी मारीत आनी एसोले चोरांक रेपिस्टांक दोळडिऱ्यांक ओर्डिनार इंग्राद हेंकां गोंयकार पासून म्हूण हांव हे गोंयकारूय मोडपाक लॉस दिसता. कित्याक हें गोंयकार मोडप म्हळ्यार आमकां नीज गोंयकारांक आमकां मूळ गोंयकारांक लॉस. सो हें गोंयकार पासून हांव म्हणा हे ओर्डिनार हे इंग्राद आनी गोंयचे जमनीचे गोंयचे पर्यावरणाचे गोंयचे फुडले पिळगेचे आनी गोंयकारांचे. आनी हें गोंयकार गोंयकारपण बी मोठा
ही फोटींग हें सगळें फोटींगपणां गोंय सांबाळटले म्हणटाय ते हे कांयच जावपाचें ना. सादो बिस्माकान एक लास्ट काम केलें तें म्हाका दिसता स्वतेश म्हूण. आनी आतां जरी तर कोण बरो कोता तेजेरूच उलयतले आनी तांकां उडोवपाक पावतले. ते सगळे एकठांय जावन बरें कोता तांकां उडोवपाक पावतले. हांव तुमकां डायरेक्ट हें तुमकां समजोता, तुमकां कळपा जाय की हांव कितें सांगत तो. आनी जरी तर म्हजो कसलो राग येयला ह्या व्हिडिओचेर तुमकां जाल्यार रागान म्हाका कमेंट कोनाका, मोगान करें. नाजाल्यार तुमकां एंड्रू उतरांचो अर्थ सारको समजोवपाचो ना. जेन्ना मोगान तुमी कमेंट करतले म्हाका तेन्ना तुमकां समजतलो. पूण एक उडका सोरे हे बॉटलेर जे आहाय जे सुके नाल्लाचे जे सोणा भाडकार जे म्हणटाय ते आतां हे हिडगे हे मी गोंय काबार केलां 2% लोकांक आनी आमकां हे देख शिकयताय. तेका लागून हांव सांगता आमगेल्या भुरग्यांक भोव कोण जे आमी मूळ गोंयकार आहाय तांकां कित्याक दूख आमकांच लागतली. कित्याक गोंयचेर वायट येयलें रस्त्यार आमकांच येवचें पडटलें. तेका लागून सांगता बरें करया आनी हे फाटी 27 आमगेल्या भुरग्यांक मुखार काडया. कोण हें सोडो सून कितें भोंकू तें घेवन बसपाचें ना. तेका लागून तुमी चिंतपाचें, फॉर्म भरपाचें आनी मुखार येवपाचें. आनीकूय जायतो व्हिडिओ काडपाचे उलो आहाय. गडे देवान कितू टायम दवरला मुखारले फुडाराक तें खबर ना. पूण आयचो दीस आनी आयच्या दिसाक हो व्हिडिओ करता आनी सगल्या गोंयकारांक हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिमांक बरो फुडार मेळपाक आनी जोण एकल्या गेले फॅमिलीचेर आमगेले गोंयच्या साहेबान मुगेले रुजा साहेबीण मायन आनीक आमगेले गांवचो राखणदार जो आहा आमगेलो दत्ता राखचे आनी सांबाळचे सगल्यांक इतलें सांगून हांव एंड्रू रेबेलो सगल्या गोंयकारांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं.